आमच्या नेस्तान आमकां कळटा आमी इगर्जेन देवाची पुजा करूंक आयल्या गी या कुडीची पुजा करूंक आयल्या गी म्हणून आमकां कळना गी आमी कुड्डे आसा गी बाकी जावन असो मनीस सर्वेस्परा देवाचेर पातीन रावता तो कित्याक हर एक वस्तू ह्यो गरजेच्यो वयी देवाची देणी जायी आमकां जाय वयी पूण तात्कालीक जावन आसा आज आसा पाल्या ना म्हजो उस्वास समेत म्हाका चड लक्षलो जावन आसा म्हजो उस्वास त्या उस्वासाचे समेत म्हाका बरवचो ना.